कार्य चालू आहे. He worked in the Mormon Portals in design section. After MTech, 원래대로 의학의 그렇지 않다. आम पयलीं तशें को आम देवान आमकां जाग्यार दवरलो आमी काम कोताले आनी म्हाका बरेंच आमी हांव रिटायर जाल्या 16 वर्सां येयली आनी म्हाका बरें दिसलें की फायनली इन कमिटी रोगोजीन पर्टिक्युलरली आमकां सुदारलो ना म्हणजे उगडे आसस केलो ते जायते तेंपान आमचे भशेन जाणटे लोकांक मातशें बरें दिसता तें Thank you so Okay. much. Thank you. आयज फंक्शन ऑर्गनायज केल्ले हांगा वेलसाय पंचायतीन कोणी सोसायटीक बरें कंट्रिब्युशन दिला ह्युमन सर्विसेस they have been felicitated and I'm happy that I was also invited here to be a part of it and I congratulate them and wish them all the best. Thank you. Even you were felicitated. Thank you. Even for that also, yeah, I'm promoted yesterday to the post of SP, and for that also, I would like to give all the credit to the people around here. I've had a beautiful tenure here in Vasco, and I got all the support and cooperation from the people. People are very nice over here, and I'm happy to be the part of this function, and I wish everybody best wishes. Yeah, thank you. वाली जोशी विलेजेस आणि हांगासर आयज सत्काराची आमचे सत्कार करपाक आमचे गांवचे भाव तसेच आमचे आतां DSP जाले SP जाले तांकांय कदम साहेबाकूय तशेंच JRP कोर्ताली हाका फेलिसिटेशन केलां आनी तशेंच आमचे कोर्ताली डॉक्टर श्रद्धा पाटील हेकाय केल्या बाकी आमचे गांवचे दोग जाण आमचे वेलसांव पालीचे जे आमचे सिनियर एक्स गव्हर्मेंट सर्वंट डिसोजा रुय डिसोजा तशेंच जोकीम प्रेम डिसोजा हाकाय म्हज्या हातांतल्यान सत्कार केल्लो आसा हांव तांकां म्हज्या हातांतल्यान सत्कार केल्ले कारण हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे आयचे ऑर्गनायझर चीम तशें रोकोती हाकाय हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तांणी हांगासर आयज आमकां हो प्रोग्राम केलो म्हणून आनी म्हाका दिसता हे अशें तरेन आमचे गांवचे जे सोशलानूय जावं आमचे जे गव्हर्मेंट एक सर्वीसमॅन जे आमचे जे लोकांक गोंयच्या पासत आमकां काम केलां ताका लागून म्हाका हें फेलिसिटेशन बाबांनी आमचें केल्लें आसा हांव तांकां तांचें लाँग जिवीत आवडटा कित्याक तांणी ह्या सिनियर सिटीजन जावन आसा आनी आमी बरें तांणी काम केलें आसा कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी गांवांत हांव तांकां तशेंच ताचे फॅमिली बाकीचे आमचे कोर्ताली लोकांच्या आदारान आमकां जायते तांणी काम दिलां काम करून दाखयलां ताका लागून हांव तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आपले स्वताच्या गांवच्या लोकां कडल्यान सत्कार जावप हाजे पेक्षा व्हडली उमेदीची गजाल आनी म्हाका दिसना आनी कितें आसूंक शकता सो हांवें आतां वयर उलयतना सांगिल्लें की प्रत्येक जो मेळावो म्हाका मेळटलो everywhere whenever I see a group of people who have gathered
I'm not going to let go of the opportunity to speak about the theme that we are having this year. Because ही जी theme आसा, I'm very passionate, it is very close to my heart and it is the need of the hour. सो ताका लागून होय मेळावो हांवें वापरलो म्हज्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून म्हळ्यार जाता की आमची टीम मातशी प्रमोट करूंक आनी ऑलरेडी 1-2 मनशांनी म्हाका हाचे बद्दल प्रश्न केले. सो आय थिंक आय हॅव अचीव्ड माय गोल ऑफ एक्चुअली ट्रायंग टू प्रोपगेट द थीम. सो खूब बरें दिसलें. रोकोजीन सर इतले जाणटे पिरायेर सुद्दां असो उमेदीन वागून आमकां सामकें इतलो सत्कार केलो म्हणजे खूब काळजाक खूब खोस पडली. थँक्यू. आज म्हजो सत्कार केलो हिंगा विलेजर्स वेलसांवकारांनी. हांव तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदतां, स्पेशली आमच्या रोकोजी सराक आनी जिमाक. तेंच्यांनी हें ऑर्गनायज केलो, बरो प्रोग्राम केलो आनी म्हजोच न्हू डॉक्टरीचो ते भशेन आमचो MLAचो आनी बाकीचे 2 जाण सिनियर मोस्ट आसलो तेंचे सत्कार केलो, पुलिसाचोय सत्कार केलो. बरे उमेदीन आमकां दवरली. हें सत्कार जालो म्हणटकूच म्हाका तें कितें काम म्हाका कार्य दिल्लें तें केल्लें म्हणून आयज म्हाका हो सत्कार म्हाका फावो जालो. हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी प्लस हेच भशेन आतां तेणी म्हाका सत्कार केलो ते भशेन म्हाका फुडें फ्युचराकूय आनी काम करपाची एक उमेद येयल्या आनी हांव फुडें आनी हेज्यावन डबल काम करपाची एक हें ताकद दवरतलें आनी हांव मागता तेंचे कडेन अशेंच म्हाका सदांच उमेदीन दवरून काम करपाक हें दिवचें म्हणून. थँक्यू. हें न्यू जनरेशनाक हांवें दाखयलां. आज हांव ओल्ड जालां, सो म्हगे चेडो येता. आमी सगळीं पॉलिटिकलान म्हज्या घरा वेल्यान येयला. हांव 2 फावटी 5 जालो हांव. म्हगे गेले ते फावटी सून डिप्युटी सरपंच जाल्ले, हांव चेडो आहा. सो हेणी मुखार न्हू आमचो वेलसांव गांव वयर काडपाक जाय आनी वयर काडलो जाल्यार तांकां आमच्या डबल इंजीन सरकाराक आमकां आदार जायो. आमचो MLA आनी तसो ZP. सो आमकां डेवेलप करपाक मेळटा आनी हांवें तांकां दाखयलां. हांवें मुगे फेस केलें ना, सो तेंचे फेस केल्या की तुमच्यान जायतें करूंक जाता ते आमचो आदार दिवंक जाल्यार. आनी हे आमगेले सिनियर रिटायर्ड पर्सन, दे आर क्वॉलिफायड. तेणी म्हाका दाखयलां हांव कितें जाय जाल्यार तेंचे बोगले वयता. आज हे रोड जायते रोड जाले पूण ते मॅपाचेर येयले न्हय. आज बेले रोड आहा तो मॅपाचेर येयलो ना, पूण हाल थिंग गोरकाट आहा तेंगे प्लॅन पास जायना. कित्याक पास जायना? देर इज नो रोड. पूण हें हांव ताका सगळें शिकयलां. आमच्या पंचायतान आख्खे मॅप न्यू करपा जाय. हांव MLA कडेन मागोतां आनी ZP कडेन मागोतां, तुमी एक प्लॅन करपा जाय. आतां न्यू रोड गायले ते आनी ते मिटिंगे पास जावपा जाय आनी ते PDA वचपा जाय आनी ते PDA थिंगा पेस्ट कोतले आनी कोणाले एप्लिकेशन येयलां कन्स्ट्रक्शनाक आनी ते चोयतले इफ देर इज ए रोड एक्सेस ते प्लॅन पास जातले. त्या पासत न्हू हें हांव कितें म्हाका शिकयलां जाणणारां कडेन तें हांव तांकां घातां. हांवें म्हजो ODV पासून केलें ना पूण तांकां अभिमान केला कित्याक तांकां इतले मोतांनी लोकांनी निवडायले आनी आमच्या गांवांत आज जायतें बरेंपण आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी तुमी मिडिया काळजांतान रिपोर्ट करूं म्हणटा, तुमी जायती आमचे वेलसांची न्यूज तुमी जायते कडेन दिताय. सो तुमकां हांवें काळजांतान रिपोर्ट करूं म्हणटा आनी मॅडमीक आनी सराकूय हांव सदां उपकारी कित्याक तेणी आमकां जायते आमचे वेलसांव डेवेलप केलां. गेल्लें जुवारीनगर ते MS कॉलेज टू आमचे उपासनगर हांगासर तुमकां खबर आसा कितलींच वर्सां जालीं. म्हाका दिसता कितलीं 20-30 वर्सां समज जालीं. सेम जेन्ना पावस येता तेन्ना सेम स्टोरी. जेन्ना पावस येता तेन्ना रोड सारको डॅमेज जाल्लो आसता. ताका लागून हें आमकां इन्स्पेक्शन केलां आनी जे ऑपोजिशन आहाय ते सदांच उलयता. ताका लागून म्हाकाय जाय आसलें आमचे पंचायताक पंचायत सेक्रेटरी विलेज पंचायत सांकवाड सरपंच आहले, आमचो सेक्रेटरी आहले, थोडे पंच आहले आनी हांवूय आहलो आनी PWD इंजिनियरूय बी आहले. आनी तेन्ना इन्स्पेक्शन केलां. इन्स्पेक्शन करून काल आमी थोडी ती एन्क्रोचमेंट जो आसा तो आमकां क्लियर जावपाक जाय. कित्याक आमी पंचायताक सांगलें एक्चुअली हें पंचायताचें काम. पंचायतान ताका नोटीस काडून बाबा ताका सांगप बाबा तुमी कितें आसा तें शिफ्ट करपाक जाय. नाजाल्यार ती ड्रेनेज देखून आहा त्यो ड्रेनेजी वयर देखून तांच्यांनी एन्क्रोचमेंट केला. हांव म्हणटा एटलीस्ट तो ड्रेनेजी वयर आहा तोच तो एन्क्रोचमेंट आहा तो काडलो जाल्यार आमकां सोंपेपण जातलें. कित्याक नाजाल्यार तिका आख्खे लोक सारको रस्त्यार सारको इतलो प्रॉब्लम जाता. सायड मेळना. कितें ओवरटेक करतलो जाल्यार सायड मेळना. लोक सायडीन रस्त्यार चलोवन वयता कित्याक तिका फुटपाथ आहा. फुटपाथीन तिका चलोवंक मेळना. तिका एन्क्रोचमेंट आहा. हांवें पंचायताक सांगलां, डायरेक्शन सेक्रेटरी आहले ताकाय सांगलां तुमी हाचेर मातशें लक्ष घाला कित्याक आमकां सोंपेपण जावपाक जाय आनी आमकां जी ड्रेनेज मारपाक जाय. ड्रेनेज मारली जाल्यार म्हाका दिसता आमगे हें प्रॉब्लम केन्ना सॉल्व जावपाना. आनी हें ड्रेनेज तर मारली जाल्यार म्हाका दिसता आमची सदांच आमकां ऑपोजिशन जे सदांच हें करता क्रिटिसायज करता. कित्याक इतलीं वर्सां जालीं हें एवरी इयर तुमकां खबर आहा. तुमी मिडिया हाडटा, तुमी वचोन तुमी आख्खे
पूल कितें रोड कितलो पिड्यार जाला तो तुमी दाखयता हो जावपाक जायना तेका लागून आमी काल इन्स्पेक्शन केलां आनी म्हाका सरपंचान जशें सेक्रेटरीन काल सांगलां आपण म्हणजे मिटिंगेक घालून आमचें डिसिजन घेता म्हणून आज मेन म्हणजे म्हजे डॅडी जाता आहा कित्याक आज पॉलिटिक्सान देखून हांव जायते शिकयलें जाल्यार हांव म्हणजे डॅडी कडच्यानूच शिकयलां कित्याक आज देखून तेणें आमकां कोणाक झगडपाक हें करपाक कांय केन्ना आज देखून केन्ना शिकयलें ना आज आपणागे देखून कसलें बिजनस आहा कितेंय देखून आहा जाल्यार तो आमकां केन्ना इनवॉल्व करना कितेंय देखून डिस्प्यूट आहाय कितें आहाय तो आमकां केन्ना आज देखून इनवॉल्व केलें ना आनी तेणें सदांच आज लोकांक सेवा दिवपाची ती आज आमकां शिकयलां आनी तो सदां सांगता कितें तूं पॉलिटिक्सान देखून भितर सरला जे तुका लोकांक तुवें सेवा दिवपा जाता लोकांक तूं खंयच्या वखदां पावतलो जाल्यार तुवें पॉलिटिक्सान भितर सर हें तेगेलें शिकोवप आमकां आनी आज हें फेलिसिन प्रोग्राम करपा देखून तेणें म्हाका सुचयलें एक अशें आमी करया आमचे जायते गांवचे जायते वेल विशर जायते आमच्या गांवांत तेमी तेंचो त्याग सॅक्रिफायस हे गांवांक जायती उदरगत हाडपाक आमचे विलेजीक न्हू आख्खे तेणी काम केलो आहा पूण हे सन ऑफ आवर सॉयल अशें म्हणून जाता हे आमचे हितून जायते तेमी काम केलो आहा तेमचे आज एक उडगास करया म्हूण तेणी मोती येयलें आनी अंड मुजी नांवान तेणें आज हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आज म्हाका खरें उमेद म्हणजे फुलाचो पेट आमी तांकां दितलो परगान रेनकोट दिला आनी अशें जायते काम केलां काय पयर तिणें खंयचो एक लायट दिल्या एक पोल आनी स्ट्रीट लायट परगान रेनकोट दिला आनी अशें जायते काम केलां काय पयर तिणें खंयचो एक लायट दिल्या एक पोल आनी स्ट्रीट लायट